आदि ना गांवकर आर परळ रावता जाल्यार एकूच सीएमा कडेन एक रिक्वेस्ट करता की आमच्या जे गोंयान गोवा मॅप्स जे चालू आहा पळय न्हू ते स्क्रॅप करपाचे. कित्याक जाल्यार की आतां आमचे टॅक्सीकार भाव सदांच स्टँडांचेर रावतात ते आख्खो दीस रावतात पळय जाल्यार हेंची भाडी ते गोवा मॅप्स वाले घेवन वयतात. सदांच तांकां हे जाता आनी मातशें कितें विचरून गेल्यार ते तेंचेर केसी घालतात जावं आनी कितें करतात पुलिसांक आपोवन हाडटा आनी तांकां हे करतात की आमकां मारले म्हणटा आनी कितें बेश्टेच तेंचे केसी घालतात जाल्यार हे मातशें तेंच्यांनी स्टॉप करपाचे. तशेंच ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटा कडेन मागता की तेंच्यांनी मातशें कितें हे करपाचें तेजेर आनी आतां इतले बेगीन हे स्क्रॅप करपाचे. थँक्यू.